भाऊ भयणीनो देव बरो दीस तुमकां दिवं. दिनवास ह्या देवाक देवान आमकां आनी एक दीस दिला. फायदो काडून ह्या दिसाचो आयच्या मिसान आदार मागुया. हे मीस आमी विडयता फ्लोरियान आल्मेदा ताजे आत्मे बसत. खरीतपणे मागतना ताजे बसत मागूंक लायला. 21वा बर्थडे नील मागेलियांश. तेच पयलीं बर्थडे लासिरा ताविरस. आनीकय कोण बर्थडे मनयता मे बी काजारा दीस मनयता मागुया तांचे पासत. पोकरून दुयेंती पासत मागुया. एकामेका पासत मागून हे मिसान बरे भाशेन वांटो घेवचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या आस्म्या जेजूस क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकूट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. आयचे शिव वर्तमान आमकां सांगतले सबार देणी देव आमकां पाती येता. आनी पाती येले उपरांत देव हे देण्याचो हिशोब घेतलो. जी देणी दिल्यात ते देणे वरवीं कितें बरें केलां, कितलो आमी दुसऱ्याक आदार केला, कितल्यांक आमी दुसरें पावल्यां, हो हिशोब देव एक दीस आमचें सगळें घेतलो. ते पासत शणेपणान बरें जिवीत आमी जिवंक दिलेल्या गुणांचो बरो फायदो काडूंक आयच्या मिसान शाणेपण एकेल्याक मागुया. आनी हें मागणें आमच्या देवाक मानूंक पातकी म्हण ओडकून सगल्या गुणांचे बक्षांनी देवा लागीं एकामेका लागीं मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव सोरपुरल्या देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांवचो आजून सांगता. मनान चिंतून तनान उच्चार वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे प्रसाद भाग्या सदां मुखार मरे सगळे देवतान भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपोत विधात देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. सरपोत वेदारा देवा हे पिराजीत काळार रुब्यान आमी दरवण कोत्ता. तिजे वरवीं आमी नितोर निर्मोळ जावं अशें येवचें आसा. ते पासकांचे पोरवेक कर्जाचे खरे भोगतीन आमी तुजेशी पावूंशी कर हें आमी मागता. आमच्या आसम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याचे एकपणान जेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. बसून देवाचें उतर आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायलाक आपल्या हेरां सगळ्या पुतां परस जुजेचो अदीक मोग आसलो, कित्याक तो तांचे जाणटे पिरायेर जल्मलो आनी ताणें ताका एक विविध रंगाचें आंगलें केलें. आपल्या सगळ्या पुतांवून बापूय जुजेचो ओगळो मोग कोत्तालो तें पळोवन दुसरे भाव ताका जोळटाले आनी ताका ते बरे भाशेन देखोसो करिनासले. सगळे भाव आपल्या बापायचो इंड चोरूंक सिक्केम गेल्ले आसता इस्रायेलान जुजेक सांगलें, तुजे भाव सिक्केम इंडाक घेवन गेल्यात. आयक, हांव तुका तांचे सोरशीं धाडटां. म्हणटोच जुजे आपल्या भावाचे सोदीक गेलो आनी ते ताका दोतान गांवांत मेळ्ळे.
पयस धांवन तांणी ताका देखलो आनी तो तांचे सोरशीं पावचे आदींच ताचो जीव काडूंक थारायलें. तांणी एकामेकाक म्हणलें, ओ पळयात सोपनेकार येतात ताचो प्राण काडुया आनी खंयचे एके कोणींत ताका उडोवन आमी मागीर सांगचें. एके निश्ठूर मोनजातीन ताका गिरासलो. तेन्ना ताचीं सपनां खंय पावतात तीं पळोवचें. पूण हें आयकतच रुबनान ताच्या चोपक्यांतलो ताका वाटायलो. ताणें तांकां सांगलें, ताचो प्राण आमी काडचो न्हय. तांच्या चोपक्यांतलो ताका वाटावन परत ताका आपल्या बापायच्या स्वाधीन कोच्छा निमित्तान रुबनान नव्यान तांकां समजायलें. ताचें रोगोत वारोय नाकात. ह्या ओरोण्यांत एक कोण आसा, तातूंत ताका उडयात, पूण ताचेर तुमचे हात घालिनाकात. आपले भाव आसले थंय जुजे पावतच ताचें विविध रंगाचें आंगलें तांणी काडलें आनी ताका धरून एके कोणींत उडयलो. ती कोण सुकलोली, उदक तातूंत नासलें. मागीर ते जेवणाक बसले. तेन्ना कांय इस्माएली लोक गालाद तावन येता तो तांणी पळयलो. गोम, पोरमोळ आनी रेजीन उंटाचेर घालून ते इजिप्ताक वताले. जुदान आपल्या भावाक सांगलें, आमच्या भावाक जिवो मारून आनी ताच्या रोगतान भिजून आमकां कितें मेळटा? ओदीक बरें आमी ताका त्या इस्माएलितांक विकुया. पूण कांय वायट ताका आमी कोच्चे न्हय. कितलोय जाल्यार तो आमच्या रोगता मासाचो भाव. आमी ताचे भाव कबूल जाले. उपरांत कांय मिद्यानी वेपारी थंयसरल्यान वेताले. तांणी ताका ते कोणींतलो वयर काडलो आनी इस्माएलितांक रुपयाच्या 20 नाण्यांक विकलो. आनी जुजेक इजिप्ताक व्हेलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो म्हाका उगडास येता. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो म्हाका उगडास येता. ताणें देसांत दुकोल पडूंक दिलो. ताणें उदरपसण काडून उडयलें. तांचे फुडें एका मनशाक धाडलो. गुलाम कसो विकून दिल्लो जुजे तो. जबाब, सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो म्हाका उगडास येता. ताचे पांय सांकळींनी बांदलोले. ताचे मानेचेर लोकडांचें जूं बसयल्लें. शेकी ताणें पारकून सांगलोलें तेंच घडोवन आयलें. सर्वेस्पराच्या उतरान ताचें उतर खरें केलें. जबाब, सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो म्हाका उगडास येता. तेन्ना राजान ताका बोणकोणींतलो काडूंक लायलो. राष्ट्रांच्या पातशायान ताका सुटका दिली. आपल्या घरांत ताका कारबारी नेमलो. आपले आस्तीचेर ताका अधिकार दिलो. जबाब, सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो म्हाका उगडास येता. उद्गाराक उबी रावया. देवान संवसाराचो इतलो मोग. ताचे भाव 10 जाण भाव मेंढरां तांकां घेवन दोंगराचेर चरवाक व्हेली. ते मेंढरां थोडी न्हू, मे बी 100 जायते मेंढरां ते चोरवाक वताले. एके सुवातेर चोरो काबार जालो, दुसरे सुवातेर वताले. केन्ना केन्ना रातचे घरा पोत्तो नासलेले, दोंगराचेरूच भोंवताले चोरवाक गोरवांक घेवन. हे भाशेन ताचे भावांनी चोरवाक घेवन गेले 10 जाण. आनी तांचो हुस्को जालो देखून बापाय पयलेच फावटी झुजाक खोबरेक धाडटा. पयलेच फावटी, केन्ना भायर धाडूंक नायकलो, आयज पयलेच फावटी धाडटा. आनी झुजेक पयस पळोवन ताजे सगळे न्हू चडशे भाव ताका पळोवन पळय सोपनेकार येता. भाव खरो आमचो, पूण
आपणाची सुबेर बायची स्वप्नां आमकां सांगता. ताका आतां धरुया, मारुया, बापायक सांगुया कोणें जनवरान खाल्लो म्हण. ताच्या मनान येता पिसायो. पूण एकलो भाव रुबन, दुसरो भाव, तो ताका मारूंक सोदिना. आमचो भाव तो, ताका मातशें न्हय, एक खण आहा, सुकलेली बांय आहा, तातूंत घालुया आनी फुडें कितें जाता तें पळोवया. असो आपल्या बाबाक सोडूंक ताच्या मनान बरी चिंतना येता रुबनाच्या. हें पयलें वाचप आमकां सांगता. दुसरें वाचपान जेजू आमकां सांगता एक ओपार. ह्या ओपारीन एका भाटकारान एक धाकाचो मडो लायलो. तो मडो सगळें तयार केलें आनी मडो लायल्या उपरांत तो कुमल्याक दिता. भाड्याक कसो दिता. कॉन्ट्रॅक्ट केल्या उपरांत अमक्या मनशांक भाड्याक दिता आनी अमक्या सिजनाक आपणाक फळ दिवंक तांच्या लागीं कॉन्ट्रॅक्ट करता. मडो दिलो, लायलो, पीक जाली उपरांत दोनी आपणाच्या चाकरांक धाडटा त्या मनशाची कितें करूंक आपलें कुमलें, आपलें कित्याक वांटो पडटा पळय तो कोंत्राता प्रमाणे दिवंक. पूण ते मनीस आशेचे ते दिवंक सोदिनात, चाकरांक मारूंक सोदतात. आनी आमी आयकलां चाकरांक थोड्यांक बडयतात, मारतात, जायतें वायट करतात, परतून धाडटात. दोनी उपरांत तांचो निबोर हिशोब घेता, ते कुमलें काडटा, भाड्याक दिलेलो मळो काडून दुसऱ्यांक दिता आनी तांकां कास लायता. इश्टांनो, ह्यो ओपार आमकां सांगता देवूय आमकां जायतें पातयलां. खूब कुडीची देणी, ओतम्याची देणी, जायत्यो देवान आमकां देणी दिल्लीं आसात. हो देव हिशोब घेतलो. बेश्टे आमकां देणी दिवना, हिशोब घेतलो. त्या पासत इश्टांनो, शाणेपणान बरे भाशेन देण्याचो फायदो काडुया. कितें देणी देवान आमकां दिल्या. थोड्यांक जायतें दिल्या. संवसाराची देणी, ओतमेक देणी, कुडीची देणी, ओतम्याची देणी, जायते फावटी ही देणी घेवन आमी खूब सुबेड्डे जाता, गर्वान भोगता. देवाचेर तीन देणी घेवन देवाक आमी अवमान करता. तर आयज एक मनान धरया, देवान आमकां देणी दिल्या, त्या सगळ्या देण्याचो आमी देवाक हिशोब दिवचो पडटलो. बरो हिशोब, बरो हिशोब तो दिलो. बरें तर आमी केलें, देव आमकां ताचो इनाम दितलो. वायट तर केलें, कास लायतलो. तर आयचे मिसान देवान दिल्ल्या देण्याचो आमी बरो फायदो काडूंक, जायतें दुसऱ्यांक आमी शिपडावंक बरें आमकां एक एकल्याक आदार मागुया. बसूनच भेटून एक गीत गावया. गायन गावया C14 देणी आमची, पान 30 आणि 4, C14 पेज 34. देणी आमची भेटून आता, आमची कर्ज दूर घालता, आमची मोना तू गोरविता, स्वीकार करून दूर मागता. गोवा उनो altar hatta, Soros somor vida, amce subdu solvedoida, manu devu vinod korta, amso uno odorotoro, Gesù cicul tosato. Gesù amce marzatolo. Uberoya. म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हज्या तुमचें बलिदान सोरपोत वेदा देव बाबाक
मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमे आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेवन कोण वेळा बापा हो संस्कार समोर बूंक आमकां फावो ते पयलीं तयार कर. मोगान जिवंक ताजे वरवीं आमकां आदार मेळूं हें आमी मागता तेच तुजे पुता जेजूचे नवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सभे आसूं. तुमचे कार्ड जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्परान ते देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारान सस्नेचे देवा सरकारान सोतान जेजू क्रिस्त आमच्या आस्मिया वरवीं तुका आमी दिन वाचूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवीन करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फाव कोत्ताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवा काळ सरवणेचो. आमचे वणावण्यो दोमावूंक तुजी चाकरी करूंक दिल्लो बी काळजां बत्ताय तूं आमकां नव्या बळान सोदतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगल्या दुतां भक्तां सांगाती स्तुती करून येवन तरी दिनवासची काळजां आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुजे पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या आस्मिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागार आपलेच कुशेन कश मोरान सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर म्हजी. तेच बरें जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सस्नय कराराचें हें रगत. पातकाचे बॉक्सान मेलच्यात तुमची बसत समेस मनशां बसत ते रावतलें. हें म्हजे उगडसाक करात. Bavardato good porgotuya. Gesù mero, Gesù ci volterà, Gesù nome aneto. Papa,
जुरीच्या मन नाचानपण जिवंतपणांत आमी भक्तीपण उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जुरीची कोणारो शेवतल्यान समेस्ता पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विश्वासले पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बाबा फिलीप नेरे आमचे गवळी बाबा सगळे आनिकी वर्गा बरोबर ताका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवंतपणाचो बरमस्तो दवरून मेल्या ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर तांकां अंतजिश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजें पोरजोरीत मुखामाल पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकोर मरी देवाची माई सांगती बगेन धरम दुता आनी सोरकाणी तुका मन उल्यांत सगळे भोक्त बरोबर ससणीच्या सुखान आमकां वांटती तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तेज जेजू वरवीं तेज जेजू सांगता तेज जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससणेच्या ससनाक बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया ताणें आमकां जिवीत दिलां साबार कुडीची आत्म्याची देणी ताणें आमकां दिल्या दिन वाचूया ताका हे देण्याचो बरो फायदो काडूंक हे देणीन घेवन जायतें बरें शिंपडावंक जायतें दुसऱ्यांक बरें करूंक ह्या केल्या शेणेपणान बर म्हूण बापा लागीं बराबर मागुया आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास सदांच दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटांतली तूं आमकां निवार दया करून जिवितांत आमकां स्वस्थाय दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोसच्यान मेवतर एकता तर आमकां उदार का कुथीन स्वरपात कसली सुटोय सुरागतांतली तूं आमकां सगल्यांक वटाय कित्याक कोटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धर्म दितांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दितां तुमच्या पातकांचेरूनय तुमच्या पवित्र सभेच्या आवडताचे दिश्ट घाल त्यो कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससण्याच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगान एकामेका शांती दिवया शांती तुमचे सवे देवाचे शेरे संवसाराचे पाप कटले आमची ककलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप कटले आमची ककलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी हो जेजू खरा देवाचो पूत एकेल्याक आमकां जायतें देणी ताणें दिल्या हे देना वरवीं दुसऱ्यांक जायतें बरें करूंक तो आमकां आपयता हे देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे जेजून कुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आयज आमकां आपयल्या सगळे आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेवतली कोमियोच्या वेळार आमी गायन गावया
डी ओटरा जेजू प्रकाश वोयकुटांत पान 57 डी 18 पेज 57. जेजू प्रकाश वोयकुटांत ओलुर सोंगितु आना Orvahice modora Omlus orgice arza Orvahice modora Omlus orgice arza प्रार्थना. देवा आमचे मोगाळ बापा, सासणाचे सुदारणाची सुफोड खुणा करून आमकां तुवें पवित्र जेवण दिलां. तातूंत आमी दिनवाशी काळजान वांटो घेतला. त्या जेवणाच्या बोडान सोडवण तुजी काळजांतान आशिवूंक आनी ती जोडूंक आमकां शिता बेन तूं पावय. हे आमी मागता तेच तुजे पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोत बिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वतात देवान जायती देणी तुमकां दिल्यान दुसऱ्यांक जायतें बरें करूंक वावरात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखा. शेवटाचें गायन गावुया. यू पोस्तीस जुसे वाजा आमच्या बावा पान 249 यू 35 पेज 249. भागी